बाणालीचे भुरगे कितें करपा जाय तें सगळें जाणाय. आमगे बाणाल भुरगे भिवपा न्हू आनी कितें तें मुखार मागीर आमी तुका दाखयतलें म्हूण सांगिल्लें. तूं एकलो आहा, बरे भाशेन राव, बरे भाशेन पोट भर. तुमची 40 शॉपां आहाय आनी तुमचो 500 लोक आहा, तेमकां आमी घार धाडाय. ही सगळी शॉप बंद करपाक आमी निचो केलो आनी आयज ती सगळीं शॉपां बंद करून दाखयली. कोण एकलो MLA, कोण एकलो चीफ मिनिस्टर, कोणानू आयज देखून आमचेर कमेंट केला. कित्याक कित्याक आमी जाणाय आनी तेय जाणाय आमी कायद्यान आहाय. ते सगळे लोक शॉप घान आसलेले, कायद्या भायर आसलेले, आनीकूय हाय बिचार हाय. आमगे भुरगे सदां बिचार वयताय. आमी पंचायतीन एक रेजोल्युशन घेयल्लें आनी आमगे 5 सरपंचान आमकां सपोर्ट केल्लो. ही खबर आतां 2 म्हयने जातले. सपोर्ट करत म्हूण सांगलोलें, पूण आजून म्हाका कांय कळना तेमी कितें केलें तें. कित्याक रेजोल्युशन घेयलें, कमिटी काडूं म्हूण सांगलोलें, पूण आयज देखून कमिटी कांय खबर ना. ते मनीस हिंगा प्रोपर वे नाय, तेंगे mentality is to do the money and move up from here. पयस कर वोस, तूं कोणा वचोन दवरतलो? आमकां तुज्यान दवरपा जाय, कित्याक आमी हिंगा आहाय. फकत टॅक्सीकार वचोताय. See the hotel rates and all. मुगे कजन येवन रावलोलो 13,000 पर नायट. ते न्हू एरवेजान येताय, तेंगे कितू डबल जाता टिकेट क्रिसमस टायमा येवन. आनी आमगेलो बॅक बोनाचो फकत ट्युरिजमा मोडटो टॅक्सीवाल्यांचो नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी हे 3 दीस. आनी जरी तर ह्या 3 दिसां तूं तर एक दीस तूं एबसेंट रावलो बाळमान आसतना, it's लायक एक म्हयनो भर तुकडे इनकम ना. हें गोवोरमेंटान बसोन आमकडे कितें घेयलां, इचालां कितें कात तें.